गुरु शंकर परिज्ञानाश्रम शंकर सद्गुरु केशव वामन कृष्ण पांडुरंग आनंद परिज्ञान गुरु सद्यो जात शंकर सद्गुरु गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरः गुरु साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः। ओम सहनाववतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ओम शांति शांति शांतिः। गणेश शारदा चैव सद्गुरु सज्जनस्तथा आराध्य दैवतं गुह्यं सर्वं मे रघुनंदन। गणेश शारदा सद्गुरु संत सज्जन कुळेश्वरू सर्व हि माझा रघुवीरू सद्गुरु रूपे मला वाटते अंतरित्वा वसावे तुझ्या दासबोधासी त्वा बोलवावे अपत्या परिपाववी प्रेमग्रासा महाराजया सद्गुरु रामदासा महाराजया सद्गुरु रामदासा ये सद्गुरुराया कीर्तनी ये रे सद्गुरु राया ये सद्गुरु राया कीर्तनी ये सद्गुरु राया दीन दीन परी मनास वाटे दीन दीन परी मनास वाटे इच्छा तव गुण गाया कीर्तनी ये रे सद्गुरु राया ये सद्गुरु राया कीर्तनी ये सद्गुरु राया। अवधूत चिंतन श्री गुरुदेव दत्त। नमस्कार श्रोतेजन हो, खुशी जाली तुम्ही सगळेजण वट्टू जाल्ल्यान ती म्हाका कळता असं म्हाका तुमगे स्पंदन जाणेत असं ती ते मी अगदी बरें दिसलें। हांव तुमगेले क्षम मागता मद्दें म्हगेल्या तब्येती मिती ह्या सेवेंत खंड पडलो जाल्यार इकल्लेस म्हाका दिसता समर्थांक कोण ड्रायव्हर असने तांकां एल पाटी लावन आमी ड्रायव्ह करता ती म्हळ्यार लर्नर्स बॅच तशी तर कायम लर्नर राबल्यार कशी जाय प्रॅक्टिकल ट्रेनिंग जाय अशी दिसता म्हणून हें तांणी घडून हाडलेलें अशें म्हाका दिसच्या लागलें आतां। कित्याक म्हळ्यार जेन्ना म्हाका अशी हो एटॅक्स आयलो माथ्या दुखीचो तावळी पयलें म्हळ्यार दुखी तर जाल्लीची असह्य जालेली जाल्यार विजन एकाचें 3-4 दिसच्या लागले ताजे नंतर सुमार ट्रीटमेंट घेना पडे एकाचे 2 दिसच्या लागले आनी कड्डेर आत्ता हगूर समची पूर्ववत जाता असं हां त्या खातीर आय नीड युअर कोऑपरेशन सगळे हांव तुगेलें मग चुकल्यार म्हाका माफ करा ती हां जाल्यार हांव कल म्हणटा हें जें आसा आमी सतत सांगतालीं की अनेकत्वान थावन द्वैतांत तेंकां द्वैतांत थावन एकत्वांत वचका आनी एकत्व म्हळ्यार कलें परब्रह्म आमी सृश्टी सगळी अनेक चीज आसत हातूंत सृश्टींत हां आनी ते इतली विविध रंगांनी नटल्या ती सृश्टी की एकमेकांत तशी काल्लयली आसत आनी ते परब्रह्म तांतूंत काल्लयले आसता तांतूं एक जीव जाल्या
जाल तर के तें अलिप्तस तें कशी बा. आणि आमी म्हणटात हें जे आमी हांवें तुमकां सांगिल्लें, हांव म्हळ्यार समर्थानी मगल थ्रू सांगयिल्लें, त्यामुळे म्हाका तितलो अनुभव नाशिल्लो की म्हळ्यार हें द्वैत दिसता किंवा अनेकत्व दिसता हें सगळें फट्टी, फक्त एकच खरें हें कशी बा म्हूण दिसतालें, कळ्ळें. तर ताचो सम अनुभव ह्या वेळार म्हाका तांणी दिलो. अनुभव दिलो म्हळ्यार कळ्ळें, चर्मसृश्टीनीची जाल्यार अनेकत्वच न्ही, तें एक दोळ धांपून दुसऱ्या दोळ्यान पळयल्यार सम एक दिसतालें. नंतर द्वैत जें सूर जालें, क्लियर दोन दिसता, ती क्लियर अशी जशी सृश्टी आमकां दिसता की क्लियर दिसता. जाल्यार जर सूक्ष्म दृश्टीन पळोवचें गेल्यार तें एकच आसता आनी दुसरी तिरोधान जाता, खंय वता म्हूण कळना. तशी म्हळ्यार म्हाका दिसतालें अरे हें दिसता असो, हें फील जाता असो, हें आमी आपडटा असो ती, तें फट्टी कशें म्हणचें, तें मिथ्या कशी म्हणचें, तें मिथ्या कशी जाता हाजें ट्रेनींग तांणी म्हाका दिलें. कित्याक म्हळ्यार तांणी म्हाका मॉनिटर म्हूण हांगा बसयल्या, तावळे तांणी तें कोरकाची नवें थोडो आमच्या असल्यांक त्रास जाता आसतलो फिजिकल, जाल्यार तांतू सुद्दां तांगेलो कलो बरो हेतू आशिल्लो. तेमी ती हॉड ना आमकां इतलें गॅप पडलें तरी अड्डिना. म्हाका दिसता की हें सगळें समज जाल्लें. तावळे तांणी हें सांगलें, आमी लास्ट टायम धरून न्हू आमी पळयला हें मना श्लोक पळोवया आमी पयलो. लास्ट टायम आमी 149th घेतिल्लो, तें 6 तारखेक जालेलें, 6 जानेवारी. आनी ह्या 6 फेब्रुवारीक एक म्हयनो जालो बरोबर. आनी आज म्हाका दिसता आज कितली तारीख आसा, 8 तारीख आसा, म्हळ्यार एक म्हयनो जावन 2 दिवस जाले. तर 149th श्लोक आमी पळयल्लो आनी ताचे पयलीं 148 थोडे आढाव आमी घेवंक लागतले, मागीर एक गॅप पडल्या एक म्हयन्याचें. तांणी समर्थांनी म्हणलेलें, निराकार आधार ब्रह्मादिकांचा, जया सांगता सीणली वेदवाचा, विवेके तदाकार होऊन राहे, मना संत आनंत शोधून पाहे. जय जय रघुवीर समर्थ. ब्रह्मादिकांक सुद्धा ब्रह्मा विष्णू महेश हे सुद्दाही तांनीची परब्रह्माने भायर पडयल्ल्या तांगेली शक्ती जी आसा माया, तिन्ने हांकां जन्म दिला. इत्या म्हळ्यार सृश्टी निर्माण करूंक ब्रह्माक जन्म दिलो. ताजे त्या सृश्टीचे समज जतन जावंक म्हळ खातीर पोश्चाक आनी आवस जावन सरस्वती आयली, सावित्री. तशीच विष्णूक पालनाचें काम दिलें. आतां पालन करचें म्हळ्यार दुड्ड जायी म्हूण सांगिल्लें, म्हणून दुडबा खातीर पुणी ती लक्ष्मी आयली, धन उमतीत आयली लक्ष्मी. ती गेल्या सोन पावलांनी लक्ष्मी घरांत आयली. ताजे नंतर नुस्तें जाल्यार जालें, कोणेय मरना. ती जन्म आयिल्लें मोरका हो रूल आसा जाल्यार समजा आतां विज्ञानान इतलें गोमटें हें जाल्यां की आयुश्य सगळ्यांक 90च्या वयर वचुलें. तावळे कितलें पॉप्युलेशन वाडल्या बरोबर. तावळी डिस्ट्रक्शन हें थोडें पुणी जावंका. इत्या म्हळ्यार पॉप्युलेशन कमी जायना जाल्यार हें जर म्हळ्यार डिजोल्युशन ना जाल्यार, लय ना जाल्यार नवीन उत्पत्तीक स्थानची ना, ताका स्कोपय ना. आनी नुस्तें देह ज्या देहान जर्जर जालेले देह पाप अशी हें खितपत पडलेले देह आसता ती तांकांय मुक्ती दिवंका नवें म्हळ खातीर बऱ्या हेतून शिवा गेलें, शंकरा गेलें निर्मिती जाली लयाच देवता म्हूण. आनी ते लय देवत करच्याक मस्त राक्षस आनी हें जालेलें. तावळे तांगेल शंकरा शक्ती म्हूण दुर्गा माता सिंहार वयसून अवतरली. ती तिन्ने कशी हें करता तें पळयलें. तरी अशी निराकार आधार ब्रह्मादिकांचा, जया सांगता सीणली वेदवाचा. वेदांनी सुद्दां हे निराकार आधार जो हे सगळ्यांक आधारू, पृथ्वीक आधारू,
देवांगलो म्हणटात पंचमहाभूतांगलो. त्या पंचमहाभूतांक आधार कोण तरी मायेचो. आणि मायेन निर्माण केले तिन्ही देवांगलो. कितलं वर्णन केलं तर ते पूर पडना तितले ते हडड्ड देव सुधी आमगेल्या आटोक्यान तेना ती आमगेल अल्प बुद्धीक ते आकलन जायना जाल्यार हे सगळ्यांक मेळ आधार कोणागेलो आसता निराकार ब्रह्माचो. त्या खातीर तो जर आधार ना आणि हो आधार इतलो भक्कम असो मना संत आनंत शोधून पाहे ताका आदी ना तिल्मीत म्हणटा ताची उत्पत्ती जायना तिल्मीत ताका अंतच ना कल्लेय ना. आमी ते हे कल्पना करू शकना ती. फक्त आमी विवेकाने कांद्या सोल्ल सोडयतात न्ही एकेकाची आणि भितर पळयल्यार कल्लेच आसना. एक सोल काळें दुसरें सोल काळें तिसरें सोल काळें तशी कोबी सुद्दां कोबी असले पत्ता गोबी म्हणटा ती एक पाकळी काडता गेल्यार भितर कसलेंच वरना फुल्लांतपणी कले परागपणी वरता ती पण असले हांत कसले कसले वरना. तशी ते तावळी अशी काडता वचना पडे कल्ले वरता कल्लेंच वरना खंयचोय रंग वरना. विवेक म्हळ्यार कले योग्य विचाराने सार खंयचें असार खंयचें हें पळयता गेल्यार आमकां कळटा आम पंच हाजे आमगेल पंच ज्ञानेंद्रियान आमकां जें काही दिसता आयकता वा परमळ येता ती किंवा घाण येता कान्ना आयकता जिब्बेने आमकां टेस्ट करूं जाता आणि जीब उलोवंच्याक सुद्दां उपयोग जाता. असली ही जीब आणि हाजे खंयचे हाज्याने स्पर्श कळटा. हे सगळें जें आसा कडे पृथ्वी आप तेज वायू आकाश ह्या तत्व हे शब्द गंध हे सगळें ते एकेकाची पंचमहाभूतांतले एकेकाची एटॅच्ड आसा ती. तशी ते इतलें जाल्ले तरके आमकां ते निराकार ब्रह्माची कल्पना येना. इथे म्हळ्यार कल्लेपणी आस ताका आमी स्पर्शाने कल्ले नाच जाल्यार कशी कळचे. पण तुमकां मंडळाक सांगता आतां वीज इतले आमी इतलें विज्ञान मुखार गेल्या पंख फिरता मिक्सर चलता वॉशिंग मशीन चलता आतां हातूं फ्रिजान तूं थंड जाता हिटरान तूं गरम जाता गिजरान हुंद जाता वय की न्ही. जाल्यार ते चलयत कोण त्या गॅजेटा प्रमाणे विंगड कार्य करता ती. तशी एक परब्रह्म नुसते सत्ता आणि तिने केलेली जी सत्ता माया असं ती इतली त्या परब्रह्मा शक्ती देऊन पेटल्या की अगाध शक्ती त्या शक्तीने ती सगळे काम करता. जशी हे इतले जे चांगले गॅजेट्स इलेक्ट्रिकल गॅजेट्स ते चलतात कशी तरी इलेक्ट्रिसिटीचेर चलता ती. वेर इज दॅट इलेक्ट्रिसिटी कोणे काय म्हणत आज काही इलेक्ट्रिसिटी नाची ते अशी चलता ती म्हळ्यार कोणे कल म्हणटली लायव वायर आसपा कांडी तर लाय हातू म्हण आमी लायतात की लायना ती भंय बशिल्ली आसता. जाल्यार हें कल्लें आमकां कल्लें दिसना म्हळ्यार वाद घालूंक हें जाल्यार कोण पळयल्या कोण तें अनुभवल्या तांचेर विश्वास दवरल्यार आमकां सगळं कळटा. तरी हें सांगता ती ताजे पयर केल्लेल्या लास्ट टायम 6 तारखेक केल्लेल्या श्लोकांत तूं जगी पाहता चर्मचक्षी न लक्षे जगी पाहता ज्ञानचक्षी नरक्षे नरक्षे म्हळ्यार निरक्षून पळयल्यार ज्ञानचक्षुने जशी म्हणलें चर्मचक्षूंक सुद्दां दोन्ही दोळ्यांक पळोवनच्या गेल्यार फोकस जायनाशिल्लें म्हाका एकाचे 2 दिसताले आनी हुबेहूब दिसताले जाल्यार हे म्हणटात मृगांबो म्हळ्यार कलें की मृगजळ हात लावच्या गेल्यार आय कूड नॉट प्लेस माय फिंगर ऑन एनी वन फिगर तावळे दोळ एक धांपना पडे तांतूं द्वैतांतले एक नाची जाताले मागीर ते खंय वचून ते पट्टी नवे एकच खरें आसा. तर जर हे अशी सृश्टींतले वस्तू सुद्दां द्वैत आनी अद्वैत जावच्या शकता आनी द्वैत आशिल्ल्यांतले दुसरी पट्टी आसता तावळी आमकां नक्की कळटा न्हय हें कशी म्हळ्यार एक जे परब्रह्म आसा ते दिसना जाल्यार तरके ते आस आनी ताजोच आधार आसा जाल्यार ते निर्विकल्प म्हळ्यार ताका कसलो आकार ना ताका कसलेंय एक
म्हळ्यार अस्तित्वच आसता का आनी तें एकच अस्तित्व खरें आसा. इथे म्हळ्यार ताका आदी ना ताका अंत ना. हां जाल्यार तें स्वता तें जावन आमी पळोवंक लागता. तेमी ती ताज कोणाकय अशी कसलेंय घर्शण जायना, कले जायना. त्या खातीर एक भौर जरी फिरायलो तरी मस्त थोड्या वेळान पुणी राबता. इथे म्हळ्यार ताका कले तरी एक विरोध आस, हव आस, हवेच घर्शण आसता, वातावरणाचें घर्शण आसता. जाल्यार आमगेले तेजे हे कले हाजे अंतराळयान आनी वता ती अंतराळांतू स्पेस वॅक्यूम, क्लियर वॅक्यूम, त्या वॅक्युमांतू ते फिरत राबता. ताका कसलो विरोध जायना. तेमी ताका जास्ती इंधन वापरला लागना, कल्ले लागना. फक्त एकांतान दुसरे कडेन वतना ताजो एक भाग तितले क्षणाक गळ पडका लागता. हें सेम आमगेले हांगा परब्रह्माच्यान तसं. आमकां जर परब्रह्म हें करचें आसा तरी पयले एकच आमगेले पयले वायट रिपू गळून पडटा ती त्याज्य रिपू. ताजे नंतर व्यवहार्य रिपू जे आसता ती ते फक्त व्यवहारा खातीर वापरचे आनी साक्षी भावाने अशी वापरून आमी वचका लागता. आनी अगदी शेवटी हे सगळे रिपू आयल्यात खंय तानू हां की आमगेल्या मीन तानू. मी म्हळ्यार कले हांव रे म्हळेले. ते हांव रे जो आसा तो शेवटी गळ पडतना इतलें हें जाता. एक क्षणात जरी विलंब जालो ते परब्रह्म आमकां लात मारून भायर घालयता. नो एंट्री विदाउट परमिशन. परब्रह्माचे परमिशनचे गुरुंगल परब्रह्म तत्व म्हळ्यार गुरु तत्व म्हळ्यारच आमगे सद्गुरू. तांगेल्या परमिशना शिवाय कोणाकय तांतू एडमिशन मेळना. जाल्यार साधना जी म्हणटात न्ही आमी श्रवण भक्ती हें तें पुरे कल खातीर करता. तरी आमी स्वताक थंय तें वचसरी कशें तयार करचें हां तें मी कशी घालोवचो तो सान करून तांतू हे गूण गुरुतत्वाचे गूण कशी कल्टिवेट करचे. सो दॅट थेंबुटा सागरी बुडाला जेन्ना तो बुडतलो तेलून आसतना कर गूण वतल तांतूंची ताजी अस्तित्व वरना. आनी तावळी जशी अंतराळयानाचे एक बालशें आसा जक्कन तो गुपोवन वता आनी येदो सान कुडको मात्र स्पेसांत वता. सगळें वचना. आमी हांगच्यान सोडतना कितलो व्हड आसता तें कितलो व्हड आसता पळयलें आसतलें. ना सांगता आनी वचून आमी पळयल्या, हांव सुद्दां पळयल्या. जाल्यार ते सगळे काही स्पेसांत वचूं शकना. एक एक बाल्ल ताजी वत पडटा ती जशी टॅडपोल लागल बाल्ल वचून शिवाय ताका पांय फुटनात खंय ताका एंट्रीची ना. तशी आमच्यासल्यान सुद्दां प्रपंचांतू राबून कश्ट काडून ते एक आमगेले दुर्गुण गळ पडटा ती. दुर्गुण गळ पडना पण सद्गुण व्हरता ती. सद्गुणाक सुद्दां अभिमान जाता आनी हो हांव हाका जन्म दिता. ते हांव गळ पडका जाल्यार सत्वगुणाल्याक थाय आमी मगल गुण म्हूण पळोवं नये. देवा तूं दिल्लेलो आसा फक्त कृतज्ञता. देवा तूं चल गुणय तुंची दिता दुर्गुणय तूंच घालयता देवा म्हणून त्या गुरूंगल आमी जर हें केलें तांतू तांकां शरण वचुली तांचेर विश्वास दवरलो. मोको कहाँ ढूंढे रे बंदे मैं तो तेरे पास में मैं तो तेरे विश्वास में. कबीर म्हणटात मैं तो तेरे विश्वास में. तू विश्वास दवरी हांव तुगेले भितर बसला. तो विश्वास खंयच्यान येतलो. विश्वास येवंका जाल्यार कल करका तरी श्रवण भक्ती करका कोणाचेर तरी विश्वास दवरका. आतां आमकां वतस आमी प्रवासा भायर सरल्यान ती बरोबर आनंद यात्रेक भायर सरल्यान ती तांतू तीन महत्वाचे खंयचे यात्रे वचुल्यार आमी तीन महत्वाचे विशय आसता ती वॉट वॉट म्हळ्यार वॉट कल्लें काय म्हणटा ती वॉट इज माय डेस्टिनेशन. म्हाका खंय वचचें हें पयलें निश्चय जावंक ताजो नाजाल्यार उपयोग ना. म्हाका हांगाच वचचें मुखार देवळांतू तावळे इतलें सगळें झंझट करची कारण ना. पण म्हाका इतलें दूर वचचें तर दूर हांव कशी वचचें हां आनी कल्ल्याक वॉट इज माय डेस्टिनेशन तरी म्हाका आत्मज्ञान जाय. हें म्हगेलें डेस्टिनेशन कडेरी व्हाय
हँची कसल्याक डेस्टिनेशन घेतल्यान तुवें म्हणून गुरू प्रश्न करता ती आमकां शिष्य म्हणून एक्सेप्ट करतना हे सगळे प्रश्न घेता ती. वॉट इज युअर डेस्टिनेशन? म्हाका आत्मज्ञान जाय, कल खातीर जाय, तेंच कल्या सिलेक्ट केल्या. तू इतलें बरें चल्ल्या मग इतलें पयस नचिकेताने यमाल्या वचून तावळी यमाने ताका श्रेयस जाय की प्रेयस जाय म्हणून सांगलें न्ही, तावळी ताणें प्रेयसांतले कसलें ऑफर केलें ताका. 3 वरां ताणें आपणा बापसूक हें मेळ्ळो तें मेळ्ळो सगळें सांगलें आनी त्या हातूंत मस्त कलकल ताणें दिलें. जाल्यार शेवटी ताणें सांगलें म्हाका 3 वर वरला, म्हाका आत्मज्ञान जाय, दुसरें कसलेंय नाका म्हाका. मज्जे खातीर म्हणशी तर म्हाका आत्मज्ञानच जाय. आनी कल खातीर वाय तेंच कल्या जाय. तर तें एकच सत्यच परब्रह्म हें एकच सत्यच. बाकी सगळे आज असं फायना. लता मंगेशकर इतले होडी गायिका, शेवटी तिगल सुद्धा देहाच अंत जालो न्ही. श्रवण हाजे प्रमाण ती जिवंत असं कायम. आमगेल सद्गुरू तत्व साकार रूप घेऊन येतात ती. आनंदाश्रम स्वामीजी, परिज्ञानाश्रम स्वामीजी, आमगेला इकरा गुरु चालू असतात. बाकी सगळे 10 गुरूंनी देह दवरले. देह दवरले म्हणजे नष्ट जाले ते ना बा. गुरु तत्व अजूनही आमकां गायड करता, ते तत्व गायड करता. ते आमी कास कल्ल्याक धरका त्या गुरुतत्वाची, त्या परब्रह्म तत्व आमगेल पाप दिसून आमकां तांगेल्यान शामील करून घेवंका मळ खातीर सगूण साकार जावन येता आनी आमकां मदत करता, वय की न्ही. त्या खातीर तो वाय दॅट ओनली डेस्टिनेशन आत्मज्ञानच जाय म्हणून. तर तें एकच शाश्वत असं अविनाश असं. बाकी सगळं ना जाता आनी कड्डेर आमगेलें फ्युचर कल म्हणून आमकां कळना, वय की न्ही. पण हें एकच आमकां अजुनी हें कळना. जाल्यार हें कळना जाल्यार आतां आमी दूर खंय प्रवासा भायर सरल्यान बा, आमकां रस्तो गोतना कले गोतना. आमी बाय रोड वी आर गोईंग. सपोज एक बरें कार असं बाय रोड वी आर गोईंग. कल्ल्याक दुसरे कल्ल्याक मुंबईन फिरची जाल्यार तरके गल्ली बोळं मस्त असता ती, कोणकी एड्रेस दिलेलो असता. जाल्यार कशी वच्चे आमकां कसले रस्ते गोतना ती. तावळे आमी कल करता ती गूगलम शरणम व्रज खंय. सर्व समर्पित कार्यार्थे गूगलम शरणम व्रज. गूगलाक शरण वता ती, गूगल मॅप ड्रॉ करता ती, म्हळ्यार तांत ॲप घेता ती, वय की न्ही. तशी आमगेल मनांतून आमी सद्गुरू तत्वाक शरण वचका की तुमी आमगेल मॅप जाय ती. ते गूगल मॅप मोबायलांत आसता जाल्यार हो मॅप आमगेल हृदयांत बशिल्लो असता. आनी हातू गूगल मॅपान कशी तो ड्रायव्हराक गायड करता मातशें बसून कोणपणी, नाल्यार तो थंय दाखयता अशी लावन दवरता मोबायल आनी तातूंत पळोवन करता. हांगा तशें न्ही, प्रत्यक्ष सद्गुरू गायड करता ती. ते कशी गायड करता ती तर श्रवण भक्तीन गायड करता ती. श्रवण भक्ती म्हळ्यार कसलें ते सांगच्याच रती बच लायता ती. गो 500 meters ahead, come on go, oh you come 50 meters ahead further, come back, now turn to your left, turn to your right, असं सगळं गायडन्स मेळटा. आनी बरोबर तांकां सगळें गोत आसता. तांणी कसलें ते मायलस्टोन्स कसले, थंय खंयचें हॉटेल आसा, खंय कसलें आसा, ते गूगल मॅपान सगळें येता. तशी ते गुरू आमकां गूगल मॅपशें आमकां गायड करता. थंय श्रवण भक्तीचें म्हत्व येता. श्रवण भक्ती नाय जाल्यार हें इतलें दूरचें आनंद यात्रा आमी पार पाडूंक शक्य ना ती. आत्मनिवेदन हें शेवटचें जाल्लें. मध्येचें जें आसा नामस्मरण हें इंधन म्हळ्यार कसलें पेट्रोल जावंका की ना आमगेल्या गाडीक. तावळी तें सुद्दां गाडी सर्विसींग सुद्दां आमगेल गुरूच करून दिता आमकां. हो गूगल मॅप नुस्तें वच्च्याक गायडन्स दिना, तरी आमगेल मना सर्विसींग सुद्दां कशी करचें हाची गायडन्स दिता. ते इंधन कशी वापरचें तें स्वच्छ की ना पळोवचें. इट शूड नॉट बी पोल्युटेड. आमी नाम घेतना कसलें कामत दवरून नाम घेवं नये, निरपेक्ष घेवंका. म्हळ्यार मात्र तें समज स्वच्छ, नाल्यार तांतूं कचरो अडकलेलो आसल्यार 4 पावलां वता रगत थंय अडकळटा. तशी जावं नये. आमगेली कंटिन्युअस जर्नी आसता म्हळ खातीर ते आमकां हें करता ती, वय की न्ही. तर तशें जायना पळय. आतां आमी
सांगल्या की जगी पाहता पाहणे जात आहे मना संत अनंत शोधून पाहे. हां, आत्ता 150th हांतू आयच्या हे कश्यस परब्रह्म ताच तांणी थोडक्यांत वर्णन आत्ता पळया ती रंग ना म्हणटात ताका. जाल्यार आमकां प्रत्येकांक रंग ना ही अवस्था ओळखच्याक कळना. कसलोय रंग ना म्हळ्यार कळ्ळें वॉट इज इट, हाऊ टू रेकग्नायज. त्यापेक्षा ते सांगता ती एक एक रंग आमकां खंयच कळटा ती. नसे पीत ना श्वेत ना श्याम काही, नसे व्यक्त अव्यक्त ना नीळ नाही. म्हणे दास विश्वासता मुक्ती लाहे, मना संत आनंत शोधून पाहे. आता मना संत आनंत शोधून पाहे हाजे पंचक हांगासर म्हळ्यार मना ताजे खातीर ह्या खातीरची संत म्हळ्यार सतत आशिल्ले शाश्वत आनंत जाक आदि ना अंत ना, हां, तें सोदून पळय. आनी हें सोदच्याक कोण तुका उपयोग करतले की म्हणे दास विश्वासता मुक्ती लाहे. तूं गुरूंचेर विश्वास दवरल्यार ह्या विश्वासानेची तूं पावतलो. कसल्या वेळान गूगल मॅप खर आस, कसल्या वेळान मगल मोबायल वायट जायनी आसतलो, हे सगळें काडत बसल्या खोडयो बैसात तरी हांगाची मुखार वच्ची ना. अशें करपा लागतलें तुमकां बच्चेच वेळ आनंद यात्रेन मुखारी तरी गुरूंचेर विश्वास दवरका आनी मुखार वचका. हां, तशी नसे पीत ना श्वेत. आतां हे रंग खंयच्यान आयले हे आमगेल मनांत आमी देवाल मुर्ती घडयतात न्ही. गणपतीक हें दिता ती रेड म्हळ्यार बुद्धी देवता ती. बुद्धीचे एक नमन्या तेज सुर्याचे तांबडो रंग उज्जाचो त्यांनी ते गणपतीक लाल करता ती. हां, आनी ताका हें करतात कले ते तांबडे आशिल्ले तांबडे पुष्प ताका अर्पण करता ती. तशी पीत श्वेत धवे फूल कोणाक दिता ती, ईश्वराक दिता ती. तो कर्पूर गौरम करुणावतारम तशी. हां, आनी श्याम म्हळ्यार कले नील तो आभाळाचे, हां, गगनाचे हें ताका स्काय ब्लू म्हणटा ती तशी. ते पीत म्हळ्यार रजोगुणाचे, श्वेत म्हळ्यार सत्वगुणाचे आनी श्याम हेंय रजोगुणाचे आनी नीळ हें सत्वगुणाचे. पीत रजोगुणाचे आनी बाकी सगळें जें आसा तें सगळें मेळून जाता तें एक नमुन्याचे काळ रंगू तो तमोगुणाचो. जाल्यार हे खंयचे इवन हाजो सत्वगुण सुद्दां तांतू थावन हमीक येता. हमीकेच बाल गळ पडले शिवाय आमकां भितरी परब्रह्मान तूं एडमिशन ना. तेमिती आमी हें कशें आमकां मेळोवचें. नसे व्यक्त अव्यक्त ना नीळ नाही. तें व्यक्तय ना धड अव्यक्तय ना. तें पिवळें ना, तें धवे ना, तें काळें ना, श्याम ना, व्यक्त ना अव्यक्त ना नीळ ना. तरी मागीर कशी आस कशी हें कळकावे. तरी म्हणे दास रामदास स्वामी म्हणटा ती विश्वास दवराचे गुरूंचेरी जाल्यार मागीर ताज्यान तुमकां मुक्ती मेळटली म्हणून. आमी विश्वास दवरून मुखार वचा. ह्या गूगल मॅपाचेर आमी विश्वास दवरका. मना संत आनंत शोधून पाहे हे गूगल मॅप आमकां. आनी तें कळ्ळें जाल्यार वॉट जाल्लें तें चिकल्याक हांवें कळ्ळें एंड हाऊ टू गो अबावट तें गूगल मॅपाक शरण वचचें. गूगल मॅप कोण आमगेलो, हां, वाहनां सर्विसींग करयतलोय तोची, पेट्रोल घालतलोय तोची, तशी रस्तो दाखयतलोय तोची. हांगा पुणी आमी एक एक फंता ड्रायव्हराक आमी गायड करता आसता ती हे पळय अशी वच तशी वच म्हण गूगल मॅप किंवा ते दवरले आसता ते उलयता. हें तशें न्ही, हे भितर आमगेल्याच बशिल्ले आसता ती आनी आमकां सांगता ती तुगेल मनाचें वाहन तूं चलय हांव चलोवनच गायडन्स दिता. अशें करून ते वता ती. तावळी कल जाता आमकां मना संत आनंत शोधून पाहे खंय कळ्ळें. आनी तूं इतलें गोमटे तांणी हें दिल्या की अशी म्हळ्यार गुरूंचेर अवलंबूनच आसता. आमकां शरण वचका. तांकां शरण वचे खातीर कल करूं लागता की ते श्रवण भक्ती श्रवणाच रतीव दुद्धा पॅकेट जशें पिशवी भायर दवरतात न्ही, अखंड श्रवण नित्याक सातत्यान श्रवण
आतां ह्या श्रवणाचे कल्ले अर्थ तें समर्थ हांगा बरें गोमटें सांगता ती श्रवण म्हळ्यार कसलें म्हणून श्रवण निरूपण केलें कळ्ळें न्हय. आमी म्हापशी फावट श्रवणाचो विचार पळयल्लो. श्रवणान कल जावंका आतां आमी दासबोधाचेर आयल्यान ती 7वें दशक 8वें समास श्रवण निरूपण. नवविधा भक्तींतू आमी श्रवणाचो विचार पळयल्लो. त्या कल दृश्टीन पळयल्लो की भक्तीची एक पायरी म्हूण पळयल्लो. नवविधा 9 तरेची भक्ती आसा तातूंत एक भक्तीच साधन म्हणून श्रवण म्हणून विचार केल्लो. जाल्यार आत्तां ईश्वर प्राप्ती साधन म्हणून श्रवणाचें कितलें महात्म्य आसा हें आत्तां सांगिल्ले वरी श्रवण जाले शिवाय आमगेले गूगल मॅप वर्क जायना. हां आनी तें आयकूंची कॅपॅसिटी आमकां आसता. नुस्तें गूगल मॅप कल की बडबडता असो तो इंग्लिशान उलयता ड्रायव्हराक इंग्लीश येना कळना थोडं कल करचें. तसले वेळार सुद्दां तो मुखार दवरून घेता ताका ती गाडी दिसता आनी खंय थंय वचचें तें एरो दिसता ताका म्हळ्यार तें यूज करून तो वचूं शकता. जाल्यार निरनिराळ युक्ती न्हय पण ही हॅज टू डिपेंड ऑन गूगल मॅप. तशी आमी आमगेल्या गुरूंक शरण वचका. हां आनी हें श्रवण म्हळ्यार केवळ एक सत्संग केल्लो. आमी वेळ सत्संगा वतात नित्य हांगा बसता ती थंय बसतात 1 तास श्रवण करता ती. हांव दर फंता प्रत्येक देवळान तूं किर्तने वचून बसता किर्तन आयकता जाल्यार तें इतलें आयकून जर आमच्यान कसलो फरक पडनी. थोड्या आजी लोक म्हळ्यार हांवें आतां आजीची वचून थंय कापसां वात्ती वळत बसता ती आनी हगूर आवाज कुसू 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 आवाजान तूं सगळें च्यारे करता बसतात हांगेले तांगेले. उपयोग कसलो किंवा तें किर्तन जाल्ली की वतना ताबडतोब मगल सून अशें करता मगल माय तशें करता कोर न्हू तांगेले विचार आसता ती तें उपयोग ना. तांत मनशाल मनाच्या अवस्थेन कसलोय फरक पडना. त्या मिती श्रवण म्हळ्यार हांगा कशें आसा की तांणी सांगलें परिक्षीत राया श्रवण करता. परिक्षीत रायाक लास्ट टायम आमी सांगिल्लें परिक्षीत रायाक शाप आशिल्लो. हां ऋषिशृंग मुनीन शाप दिल्लो की तुका हें जातलें तक्षक येवन चापतलो 8 दिवस भितर आनी तूं मरून वतलो म्हणून. तावळी तांकां दिसता की 8 दिसान म्हाका मोक्ष कशें मेळचो. इतले वर्स हांवें सेवा केल्ली राय म्हणून आनी मगल मोक्षा खातीर स्वता गेल्या कल्याणा खातीर हांव कसलें कर न्ही म्हणून अशी दिसता. तर कोण म्हाका सेव करतलो हांव तावन म्हणून ते सद्गुरूक शरण वता ती. आनी ते गूगल मॅप अशी तांकां सगळे कडेन शॉर्टकट आसता ती. तशी श्रवण भक्ती ही शॉर्टकट आसा. कळ्ळें गूगल मॅपान शॉर्टकटान वचूं जाता. अमूक कडेन ट्रॅफिक आसलें दुसरे वाटेन वचत थंय ट्रॅफिक आसलें थंय सिग्नल जास्त आसा थंय हांगा पळय हें शॉर्टकट आसा अशी. तशी गुरू सतत श्रवण कोरून आमगेर मनाची अवस्था पळोवन प्रत्येकाल केस विंगड आसता. प्रत्येक इंडिविज्युअला ते विंगड मदत करता ती मानसीक सगळे नमुन्याची मदत करता ती. आनी वेळेक ते आतां मज्जसलेक म्हाका कले येनाशिल्लें तांणी म्हाका बसयलें तरी म्हाका अनेक शंका हें कशें तें द्वैत म्हळ्यार ना म्हळ्यार कशें ना म्हूण लेखचें. हां तावळ म्हाका ही प्रचिती दिली तांणी. इतली दुखी जाली दुखी म्हळ्यार कल्लें म्हूण कळ्ळें. तितले दिवस थंय म्हाका मात तेंच की ना म्हूण दिसतालें केन्नाय दुखनाशिल्लें. एक पण दुख लागलें तें अशें जाल्लें समर्थ म्हळ्यार पळय आसा नवें मात तें आतां सम कारणा खातीर यूज करी वाटेल ताचे खातीर यूज करूं नाका म्हणून. आनी तांतूय तें एक दोळे द्वैत दिसता अगदी खरशें दिसता ती बोट लावचे गेल्यार यानाची. एक फन तरी एक ग्रोसर आयलो आमगेले हांगा आनी हांव सामान मागयल्लें हांव कार्डान पेमेंट करता. ताका कार्ड दिल्लें तो म्हणालो मॅडम वो नंबर डालो म्हणून पिन नंबर डालच्या वचूल्यार सगळे जंबल डप्प पुराय फिगर्स एक म्हाका जायना कडेन ताकाच हांव पिन्न दिल्लें आनी ताका सांगलें तूं घाल बाबा आनी घेवन वचो म्हणून. सो आय वॉज टेकन अबॅक. हें कसलें जालें हें कल नमन्या विघ्न आयलें. पण हांगा देवी गेलो निग्रह आसता म्हळ्यार सृश्टी स्थिती लय पंचकृत्या ती निग्रह आनी त्या निग्रहान पार पडना पडे आत्त अनुग्रह जालो. आत्तीन सांगलें आतां परत चालू करमा म्हणून. आतां तुका थोडे तरी अनुभव आयले न्हय. हां प्रपंचाच पयलो अनुभव येवंक लागता. कळ्ळें प्रपंचांतूच आमगेली साधना बरी जाता.
संन्याशांपेक्षा प्रपंचांत आमगेल हांव ताबडतोब गळून पडता, मस्त पण गळून पडता. सगळ्याला थान उलोवन घेवंक लागता. कसलें काम धड जायना ती. कितले मात ते तापता. तर तापू दिवचे ना म्हूण डॉक्टर सांगता ती मात तापोवन घेवं नाका ती. आणि पयलीं कल्लें जालें की तापता तें मात्तेच तापता. नाका नाका म्हणल्यार ते थंड उदक घालेल तर ते मात्ते तापचे काय बंद जायना. तर ते कशें करचें, हाजी उपाय कशे सोदचे, हें सगळें प्रॅक्टिकल ट्रेनिंग आमकां म्हळ्यार वायटान थान बरें हें जाता. आमी केन्नाय वायटच घेवन बसूं नये. तान बरें केलें जाल्यार हें पळोवंक वी शूड कावंट अवर ब्लेसिंग्स. बरें जावन आयली आम सगळ्यां खातीर हें इतलो गोमटो घाट घालेला आमी, अयो हें केलें जालें बा म्हणून एक विचार मनांत एक्का पंता जाल्यार ताजे नंतर केन्नाय म्हाका भंय दिसना. इत्या म्हळ्यार सतत भितरल्यान नाम चालू आशिल्लें. म्हणल्यार मोबायल ना, कसलें कर्म ना, काही ना. हॉस्पिटलांत न्हिदलता वळी ते बोगद्यांत घालता ती ते हे MRI काडूक धाड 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 आवाज येता ती. जाल्यार सतत नाम चालू आशिल्लें आनी चिक्के चिक्के भंय दिसनी. इत्या म्हळ्यार म्हगेल समर्थ म्हगेल हृदयांत आशिल्लें. इतली खुशी जालेली म्हाका आनंदांत. ताळ म्हाका कसलोय नमुन्या त्रास जायना. म्हाका पळोवन म्हगेलें दुखणें पळोवन म्हगेलें चेडवां रडूं येतालें जाल्यार म्हाका अजिबात त्या वेळार रडूं येयना. बरें दिसतालें म्हाका. मस्त ताबडतोब सुदारली. 8 दिवस भितर सुदारली. सगळे रिपोर्ट्स नॉर्मल आयले. सगळे रिपोर्ट्स दोळ्याचे 2 हे 2 सगळे. आणि हें ड्युएल हें सुद्दां आपोआप समजतलें म्हूण सांगलें. जातलें म्हणे नाम विश्वास आता मुक्ती भोगी खंय तशी विश्वास दवरचे. आतां हांतूं तांणी सांगल्या पहिले 17 ओव्यान समर्थांनी श्रवण साधनेची फलश्रुती सांगल्या वय की नाही. हां तावळी ते सांगता ती श्रवण म्हळ्यार हांतूं जेन्ना समर्थ श्रवण निरूपण म्हूण एक समास बरयता ती त्या श्रवणांत अभिप्रेत केल्ले आसता. वाहन चलोवन तें समकोन थंय थंय वचचें जाल्यार तांत कसले अभिप्रेत आसता. गुगल मॅप जाल्लो म्हळ्यार मार्गान वचचें जाल्यार तुमी ताचें सर्विसींग केल्लें. आतां आमगेलें वाहन केल्लें, आमगेलें वाहन मनाचें. मना सज्जना भक्तिपंथेची जावे तरी श्री हरी पाविजे तो स्वभावे. जनी निंद्यते सर्व सोडून द्यावे, जनी वंद्यते सर्व भावे करावे. जय जय रघुवीर समर्थ. ही जाली आमगेलें सर्विसींग मनाचें. निंद्यशील काण घालका, त्याज्य रिपू काण घालका. व्यवहार करच्याक कोपका लागता, वेळेक फट्टी उलोवंका लागता, गरजेचें आसता. कल्या म्हळ्यार एक तांणी एक काणी सांगल्या सत्यच उलोवंका म्हणून. एक खाटीक एक गायीक पापो घेवन वता आशिल्लो मारूक. एक साधू थंय बशिल्लो. हां तावळी कोणकी वचून ते हें केलें ती गाय धांवें थुंटोवन तागेलो हात सुट्टोवन धांवन गेली. धांवन वतना तो खाटीक तिची मागशी धांवता. हां ती एक बाजून वचुली आनी साधू बशिल्लो ताका त्या खाटीकान विचारलें गाय खंयचे बाजू वचुली म्हणून. आतां गाय जर उजवे बाजू वचुल्या त्या साधून सांगलें ती डाव बाजू त्या बाजू वचुली म्हणून. फटी उलयलो मतो जाल्यार ताका पाप लागनी. इत्याक तर त्या गायी प्राण वाचोवचे खातीर ताणें फट्टी सांगलें त्या खाटीकाक. ताका गोत्त आशिल्लो तो मान घालतलो गायीक म्हणून फट्टी सांगलें. तरी शेवट बरो जावंका जाल्यार कोणाल बरेंपण जावंका जाल्यार मस्तपण फट्टी उलोवंका लागता. तांत कसलें पाप आसना. तशी हें जें गायडन्स आसा तें आमकां वेळेक प्रवासांत आमकां शिदोरी केल्ली. बरबरें खावचें मेळका, तशी बरबरें सत्संग करका, बरी पद आयकूंक ती, नामस्मरण करका. आनी तें कसलेंय एक हें करनासतना ताका उपाधी आसूं नये नामस्मरणाक सुद्दां. हांव हाजे खातीर करतां, म्हज्या चेडा बरी बुद्धी लागो, म्हगेलो हो बरें शिकको, म्हगेलो बामूण सुदारो, नाल्यार म्हगेलो बायल कसलें हें करना जावो. अशें सगळें बायल मस्त त्रास दिता तिगेलो त्रास कमी जावो असलें सगळें म्हूण नामस्मरण करचें न्ही. तर म्हाका आत्मज्ञान जावंका हे सद्गुरू म्हाका तुमी पावया ती. तर प्रपंचान मस्त अडचणी येतल्यो आनी येतल्योची येता आसा ती. उलट असले मार्गार वतन मस्त जास्तीच येता ती. तातूंय मॉनिटर असले आनी सगळ्यांत जास्ती आसता जाल्यार तुमचे सगळ्यांना साथ आसना पडे. हां मी समर्थांची शैला मी मला काय कमी आहे म्हणून तशी समर्थांगे शैल समर्थांगे शिवांगीस म्हाका कमी तुमचे असल्यांगे साथ आसना पडे.
तुमगेले सगळे ब्लेसिंग्स आसा ती सदिच्छ आसा ती ही बरें जावन आयली न्ही मागीर तेमी कसले भिवचे ना. आनी आतां आमी हें श्रवण निरूपण आमी थोडें हें करुया. हां तर हांव तावळ सांगिल्ले वरी ते श्रवणाच्या निरूपणांतून तांणी मनन आनी निधिध्यासन हें अंतर्भूत आसा ह्या हातूंत कळ्ळें. नुस्तें श्रवण म्हळ्यार कान्नान आयकून मन उपयोग ना. कान्नान आयकून केन्ना उपयोग ना. कशें आयकूंक मनान आयकूंक कान करिगा सर्वांगा सगळे अवयवाचे कान्नान आयकूंचे गुण जाल्ले. दोळ्यांनी सुद्दां आयकूंचे जाता. कशें आयकूंचे जाता ते सद्गुरू कशी तांगेले देह बोली कशी आसा. समजा ते प्रत्यक्ष बसले तांगेले मुखार आमकां सांगता ती मस्त म्हणटा उलोवचे पेक्षा उलयनातील तांगेले नजरेन तांचे भाव येता ती तांतू ते मस्त कलकल सांगून वता ती. स्वाम्यांगेले आशिर्वचनांतणी अशी रेकॉर्ड आयकूंचे पेक्षा न्ही आमी तांगेले मुखार बसून जेन्ना आयकता ती तावळे साधा सुद्दां तांगेले दृश्टीक्षेपांतून एक नमुने आश्वासक भाव आसता. एक नमुन्याचे गौज घाल्ले अरे हांग तूं चुकलो म्हणलें हे भाव आसता. नाल्यार आशिर्वाद आसता ती वय की न्ही. हें सगळें जें आसता तें रीड बिटवीन द लायन्स. तर श्रवण म्हळ्यार कोणेपुणी सांगका लागता तावळीच कोणेपुणी आयकतात न्हय. आतां समर्थ देहाने हांग ना ती जाल्यार ते प्रत्यक्ष दासबोधांतू बसले ती जिवंत आसा ती. तांणीच सांगलें मगल हांव प्राण मगल दासबोध तांत हांव आसून मार्गदर्शन करता म्हूण. तावळे ते तांतू बसून हांव मार्गदर्शन करता आसा ती तेमी तांकां कसले नमुन्याचे भंय ना. हें पुरें समज जातलें. तांणी सांगलें श्रवण म्हळ्यार एक मनाने जशें हांव एक दोळ धांपून पळयलें की एक दिसता न्ही तशें एक मनाने खंयचेय दुसरे विचार करनासतना श्रवण भक्ती करका आयकूंक तावळी ते सम आकलन जाता. बुद्धीक आकलन जावंक लागता. आमी मनान जेन्ना आयकता ती तावळे म्हळ्यार कल्लें एक मनान जर आयकलें तर तें ताबडतोब नुस्तें मेंदूंत वचना. तें पयलीं आमगेल्या मनांत उतरता. मनांत उतरलें की तें बुद्धींतून ताजें रेकॉर्डिंग जाता. मेंदूची प्रक्रिया जावन मनाची आनी बुद्धीची हाजी प्रक्रिया जाता. तावळी मनाची आनी मेंदूची प्रक्रिया जाली की बुद्धी तयार जाता आनी बुद्धी निर्णय घेता की हें बरोबर आसा की चुकीचें आसा. पण आमगेल्या गुरूंचेर इतलो विश्वास आसता आमकां थोड्या गोश्टी पडटना ती. अरे थंय कलकी अशी सांगिल्लें हांनी कलकी विंगडा सांगलें. अरे कोण पळय न्ही तूं कोण पळयल्यार कल जाता भंय बरोबर आसा म्हूण दिसता. तशी कोण पळयना पडे म्हळ्यार श्रवण जायना पडे ताजी चिंतन करचें. म्हळ्यार तें रवंत गाय कशी हें चुईंग द कड्ड म्हणटा ती तशी गवत आनी भराभर खाता आनी कड्डेरी ते ताळ्यांत हाड न्हू परत चापतो बसता म्हळ्यार समज डायजेस्ट जाता. तशी जावच्याक ते आमी जे घेतिल्ले न्ही ते समज डायजेस्ट जावंक लागता. तरी ह्या हांतू कशी आयकूंक कल्ल करका हांतू चोखा मेळ्यार एक अभंग आसा तो एक हें घेता जोहार माय बाप जोहार तुमच्या महारांचा मी महार. ते सांगता ती चोखा मेळा हे महार आशिल्ले म्हळ्यार वर्णाश्रम धर्मा प्रमाणे ते महार आशिल्ले जाल्यार ते संत आशिल्ले. आनी गम्मत म्हळ्यार हो पांडुरंग आसा न्ही तो सगळे महारांगेलोची अधिपती. तो माय बाप जोहार म्हळ्यार युद्ध रात्रंदिना आम्हा युद्धाचा प्रसंग. तर असले महार म्हळ्यार तुमच्या महारांचा मी महार. तरी हो सांगता चोखा मेळा की हे माय बाप हे पांडुरंगा हांव युद्धा भायर सरला आनी तुगल अधिपत्या अंडर हांव काम करचो युद्ध करचो. कोणाले युद्ध करचो तर सगळे जे ह्यो चाली रिती आसा ती हे सगळे जे कर्मकांड आसा ती हें आसा ती ताजे अगेन्स्ट हांव युद्ध रात्रंदिना आम्हा युद्धाचा प्रसंग. आनी तावळी म्हाका तुगेल देवळांत सुद्दां एंट्री ना जाल्यार म्हाका होड ना देवळांत एंट्री ना जाल्यार इथे म्हळ्यार तूं सगळे कडेन आसा वय की न्ही. आनी मुख्य म्हळ्यार
तुगले जे महार असत तुगल महार म्हळ्यार सेवक. त्या काळान तूं सेव करता लोकांक जे नीच सेव करताली तांकां महार म्हणटाले. आतां पांडुरंगाक न्हाणोवचें, पुसचें, अत्तर लावचें, चंदन लावचें, सगळें जे काम करता ती समाधी पुसची हें करचें जे प्रत्यक्ष करता ती ते तांगेले सेवक न्हय. ते प्रत्यक्ष पांडुरंगाले, प्रत्यक्ष आमगे सद्गुरूंगेले, समर्थांगेले कोण जाले ते महार जाले. महार म्हळ्यार सेवक जाले. आनी त्या सेवकांगेले हांव सेवक आसा. तांगेल हांव महार आशिल्ली ती म्हळ्यार सेवक आशिल्ली ती तांगेल नीच सेव करची म्हाका काम दिलें. तेमी तांगेल चरण रज म्हाका मेळटा. ते चरण रजा तीर्थ पावन हांव हें करता. आनी मुखार ते सांगतात कले की हांव अगदी सामान्य स आनी हें तुमी अगदी म्हळ्यार हें करा ती म्हण कले बहु भुकेला झालो तुमच्या उष्ट्यासाठी आलो. हे मायबाप, हे पांडुरंगा, हांव बहु भुकेला, म्हाका भूक लागल्या. कसली भूक लागल्या इत्या म्हळ्यार हांव उपाशी. म्हाका कांय देवळां वचूं जायना, म्हाका हरी किर्तन आयकुंचें मेळना. उपाशी केल्ल्याक म्हाका अध्यात्माची भूक लागल्या. ताका जेवणा खावच्याक सुद्दां तो उश्टें खावनूच जगता पाप. महार हे जे आशिल्ले उश्टें खावन जगताले. तशी तरी ते सांगता ती तुझ्या उष्ट्यासाठी आलो. म्हळ्यार कोणा उष्ट्या खातीर तरी पांडुरंग जो आसा, पांडुरंगाल सेव करतले जे आसा ती ते सेवक येवन जे सांगता तेमकां, सद्गुरू जावन येवन सांगता तेमकां, तें मार्गदर्शन तांगेल मुखांतन भायर पडटा बरोबर. तेन्ना तें उश्ट जाता. तें उश्ट खावन हांव जगता कल्ल्याक तरी म्हाका परब्रह्म स्वताक अनुभवचें स. त्या खातीर आनी तेमीत म्हाका मस्त भूक लागल्या. आमी एक क्षण विचार करका आमकां आनंद यात्रेंत मुखार वचचें आमगेलें ध्येय पटकावचें आमकां कितली भूक आसा हाजें आमी खरेंच मना पासून विश्लेशण करता. तशें आसल्यार आमी चुकय नासतना कितले वेळांत वेळ काण आमी थंय राबता ती. आतां आमी ताजे मुखार तांणी सांगल्या की श्रवणान कल जाता म्हूण. परमार्थाक अत्यंत अवश्य आशिल्ल्यो 5 गोश्टी आसा ती. त्यो म्हळ्यार संशय आनी शंक फिट्टा श्रवणाने. दृश्याची आसक्ती कमी जाता म्हळ्यार अध्यात्म श्रवणाने. आनी भगवंत जाई जाई अशी म्हळ्यार ओढ निर्माण जाता. भूक लागता ते हान्ने चोखा मारान मळवारी भूक लागता. तावळी ते समर्थ सज्जनांगेले संतांगेले उश्ट खाव्या म्हूण दिसता. उश्ट म्हळ्यार खले तांगेल मुखांतन जें मार्गदर्शन येता किंवा ग्रंथांतन जें मार्गदर्शन येता तें उश्टें, तें उश्ट खाव्या म्हूण दिसता. आनी ताजेर मगलो पिंड पोसता भगवंत जायसो दिसता. तावळी हें जें मनाक दिसता न्ही तावळी प्रतिभ जागी जाता. मन एकाग्र करची कल साध्य जाता. आनी सत्पुरुशाल्या थंय श्रवण केलेले तावळी सगळे गोश्टी ह्या सगळे गोश्टी अनायासे जाता ती. आनी आमच्यान फरक पडता वता. म्हळ्यार मुख्य म्हळ्यार तांणी कल सांगल्या की स्वतान फरक पडका कसले जाल तरी वागण्यान फरक पडका नाजाल्यार उपयोग ना. तरी आतां हांव ते वाचूं घेता. समास 8 श्रवण निरूपण. इजी आसा, अगदी इजी आसा मराठी. तेमी परत ताजें ट्रान्सलेशन कोण सांगता म्हणना जाल्यार श्रवण कशी करा ती सर्वांगांचे कान करून श्रवण करचें. श्रीराम ऐका परमार्थाचे साधन जेणे होय समाधान ते तू जाणगा श्रवण निश्चयेशी. श्रीराम श्रवणे आतुडे भक्ती. आतुडे म्हळ्यार मेळटा भक्ती उद्भव जाता मनान तू श्रवणाने. श्रवणे उद्भवे विरक्ती. भक्ती उत्पन्न जायना पडकल जाता फक्त म्हाका देव जाय कसले नाका फक्त आत्मज्ञान जाय बाकी सगळ्या बद्दल विरक्त जाता. म्हळ्यार आमी भोग करनात आमी जेवणा खायनात आमी सगळें करता ती जाल्यार हेंची जायी तेंची जायी अशीच जायी तशीच जायी हें वता. श्रवणे तुटे आसक्ती विशयांची. आसक्त म्हळ्यार कलें सक्ती अथ धोरण इती थाई आमरण उपवास म्हणटा ती. मर असर उपास केल तशी आसक्ती म्हळ्यार
सुरवाती धरून सक्तीची अशीची जाई तशीची जाई. सम पीपल आर व्हेरी रिजिड, हेंची जाई त्यांची जाई, सगळ्याक मागीर टाण टूण कटू जाता. त्या श्रवणाने ही विशयांची आसक्ती वता. म्हाका सगळ्यांनी मान दिमका तशी वता. कल्या म्हळ्यार आमकां आपोआप कळटा की आमी स्वाम्यांक गेले, आमी समर्थांगे श्वान जाले, सूण जावंका आणि तांगेल पाया म्हळा लोळका. समर्थांचे श्वान त्याच सर्व देती मान, तांतून एक श्वान हांव आस आणि तुम्ही म्हाका इतलो मान दिता असत बहुमान. कसले योग्यता नासतना सुद्दां इतल्या म्हळ्यार हांव समर्थांगे श्वान आस आणि ताच म्हाका अभिमान आस. समर्थांगे श्वान आस म्हण तांणी हाताले धरल्या. श्रवणे तुटे आसक्ती विषयांची श्रीराम. श्रवणे घडे चित्तशुद्धी, श्रवणे होय दृढ बुद्धी, निश्चयात्मक बुद्धी. धृती. स्वामी आमगेले एक शब्द केन्नाय वापरता ती धृती. धृती म्हळ्यार कळ्ळें निश्चयात्मक बुद्धी. वॉट, व्हाय अँड हाऊ. वॉट मग डेस्टिनेशन कळ्ळें, केन्नाय विसरचें ना. गूगल मॅप कायम तें डेस्टिनेशन आमकां दाखयता. घडये घडये आमी तें विचार करता ताजे बद्दल. श्रवणे तुटे उपाधी अभिमानाची. उपाधी कसल्याची आसता, सगळ्यांत व्हड उपाधी म्हळ्यार हात पायाची कपड्याची उपाधी काही ना गोतस्वे. अभिमानाची उपाधी असणे ती चित्तून गर्वाचे चिलखत माझ्या अंगी चिकटले, ते मी दान रे दिधले तुला देवा. दान दिल्ले म्हळ्यार आमकां काण दिवचें जातलें. अंगाक कशी खिचून बसलें तें, मनाक खिचून बसलें, इतलें ताण काळतरके याना. तावळी आमी समर्थांक सांगता तुमी काडा ती ताण काडा ती. रक्त बंबाळ जाता, मन भयंकर वायट दिसता. चेडवो विचारना ती, हड्ड विचारना ती, कोणे सगळी पदोपदी अपमान करता ती, इतली टॉन्ट्स मान उलयता ती, सगळें करता ते आमचे खातीर. कडेन उलोवनूय दाखयता ती अशें केलें तशें केलें आनी वी कॅनॉट डू एनीथींग. तावळी हे देवा थँक्स, कृतज्ञता व्यक्त करता की आमी केन्नापुणी तांकां तशें त्रास दिलेलो आसतलो म्हळ्यार तें फिटम फाट जाली. आतां तांणी हें केलें म्हळ्यार तें आमकां इतलें कर्ज फिटलें. हो जर विचार केल्यार त्रास जायना, अभिमान येना. आनी हांव कोणकीय म्हूण आसल्यार मान आशिल्ले कडेन अभिमान येता. आमी सान चेडू जर जाल्ले तरी अभिमान येवचें शक्य ना. सान्न चेडू कशी आसता ती ऑलवेज हॅपी आनी वर्तमानान जगता ती. आयचे दिसा कशें जालें, फायचे कोण पळयलें विचार करचना. काल जाल्लेलें तांकां की चूक जालेल्यो जाय जाल्यार विचार करूं परत ती चूक जावचें ना म्हणून. तितलेच खातीर बाकी सोंड दिवचें, झरयता बसची ना आनी फायची चिंता करची ना. प्रत्येक दिवस आयिल्लो आनंदान जगतो. प्रत्येक दिवस मात्र न्ही, प्रत्येक क्षण. तितले वेळा समजा कोप आयलो, कोणागेलो द्वेश दवरची ना, कोणाचेर कायम कोप दवरची ना. सगळीं आमगेलींच आसता. आमगेली इतले व्हड फॅमिली जाल्या, वसुधैव कुटुंबकम. सगळे जगांतले आमगेले आनंद यात्रेची फॅमिली आस. आम कसली कमी आस, कसली कमी आस म्हूण आमी बेजार पावका ना बा. तशी अभिमान जायना. श्रवणे निश्चयो घडे, श्रवणे ममता मोडे, श्रवणे अंतरी जडे समाधान. श्रवणान कल जाता, अंतरान तूं समाधान जाता. शंक फिट्टा ती, संशय ना जाता ती. आमगेल अंतरंगांतले दोष वचून आमगेल स्वभावांत बदल घडून येता. मुख्य म्हळ्यार स्वभावांत बदल घडका आमकां कळ्ळें. श्रवणे आशंका फिटे, श्रवणे संशय तुटे, श्रवण होता पालटे पूर्वगुण आपुला. मागशें हांव भोव कर्कश आशिल्लीं जाल्यार आतां नाका कसल्या कर्कशपण दाखोवचें. कल्ले आमगेले 2 गेले 1 वरला, 1 सुद्दां वर न्ही, 4 गेले 2 वरलेत. हत्ती गेला शेपूट उरले तशी. तावळे कसले खातीर आनी कल उपयोग तशें करून मात त्या त्रास कोण घेवचे ना. म्हणून पूर्वगुण जो आसा तो कंप्लीट श्रवणाने बदलता. कलम्याचे अध्यात्मीक श्रवण आसता न्ही, तातूंत नेमकें तुमी खंय भायर सरल्यां ती ताजो रतीब म्हळ्यार एवरी डे येवंका तें दुद्दा पिशवी येता तशी. आनी एवरी डे आमी जशी कपडे धुता ती घाण जाल्ले, आयदनां घासता ती रांदप केलेली, आयदनां घाशिल्या शिवाय त्या आयदनांत रांदप करता तुवें ना. तशी नित्य श्रवण करता, नित्य सतत सातत्य संपर्क आनी संपर्कांत सातत्य दवरता. संपर्क दवरता अध्यात्मा लागीं, ताजे खातीर सतत श्रवण करता आनी त्या श्रवणांत तूं सातत्य दवरता. हे श्रवणांत तूं चिंतन मनन आनी निधिध्यासन. निधिध्यास म्हळ्यार कळ्ळें
ते चिंतन मनन करना पडे म्हाका ताचो ध्यास लागता निज ध्यास की मगल बरेपण खंयच्यान तसं वॉट इज माय डेस्टिनेशन परत परत नित्य ताचो उडास करता नित्य लिहिलेची लिहावे वाचिलेची वाचावे विवरलेची विवरावे पुनः पुन्हा म्हणून तशी श्रवणे आवरे मन श्रवणे घडे समाधान श्रवणे तुटे बंधन देहबुद्धीचे श्रीराम श्रवणे मी पण जाये श्रवणे धोका अनये श्रवणे नाना अपाये भस्म होती नाना अपाय भस्म जातात श्रवणे होय कार्यसिद्धी श्रवणे लागे समाधी श्रवणे घडे सर्व सिद्धी समाधानासी सत्संगावरी श्रवण तेणे कळे निरूपण सत्संगाचे जे श्रवण जात सत्संगाचे ताजे वेल्यान कळ जाता निरूपण ते कळटा श्रवणे होई जे आपण तदाकार त्या हांत आमी एक रूप जावन वचका त्या श्रवणांतू म्हळ्यार तांगेल भाव असणे त्या भावांत आमी एक रूप जावंका जशी आमी मस्त फंता सिनेमा पळयतना ते कलाकार आमीच जातात आनी आमकां कोणें खलनायकाल आमकां कोप येता नाल्यार आमी हिरो घाल प्रेमान पडटा ती अशें सगळें जाता वय की न्ही त्या हिरोईनेल वारी यंग लोक ते हिरोईनी पळोवन तशी ड्रेस करता ती आजकाल तशी नमुन्याची फॅशन येता ती तांणी कल कपडे घाले ती ते पळोवन अशें सगळें जाता जाल्यार श्रवणे होई जे आपण तदाकार मनाने आमी हांतू जर एक जीव जावचे शकता ती तर अध्यात्मा श्रवणांतू ताजी जे फल आसा तांतू आमी एक रूप जावंका न्हय ते फल आनंदाचे फल आनी ते आनंदाचे फल सद्गुरू अशी ग्रंथांत बसून तांगेल मुखान आमकां प्रॉम्प्ट करून मगल असले मायकांतून ते भायर पडता तावळ ते समर्थांगेल उश्ट आसता समर्थांनी आमचे खातीर दिलेले आसता तावळ तें आमी घेवंका पट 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 खावन सरका आनी भक्तराज महाराज म्हूण आशिल्ले इंदोर ते म्हणटाले खाते जाओ गुरु को खाते जाओ जब तक के गुरु का खाता आप में खोला नहीं जाता है आपका खाता खुल नहीं जाता है कळ्ळें तशी आमगेल मनान ते गुरुगल खात उगडका म्हळ्यार ताणें आमकां आपले म्हणका आमगेल हृदयांत येवन बसका तो पर्यंत ते श्रवण खाते जाव खाल्ल्यार कळ जाता सुनते जाव म्हणी हांगा श्रवण म्हळ्यार हे खावंका म्हळ्यार कळ्ळें एक्चुली आत्मसात करका श्रवण केलें आयकलें चिंतन मनन केलें म्हळ्यार तें अशी चुईंग द कड रवंत केलें कड्डेर तें गिळण सोळें आत्मसात जालें आत्मसात म्हळ्यार कळ्ळें जालें की आमगेलें तें रक्तान भिनलें पचन जालें ताजें पचन करता तशी पचन केलें कोणेंय कले प्रश्न विचारले फटकन उत्तर येता कला म्हळ्यार अनुभवांतन येता स्वानुभवांतन येता आनी तें कळटा की तांणी दिलेलें आसा तें अभिमान जावचें गर्व जावचें प्रश्न येना श्रवणे होईजे आपण तदाकार श्रवणे प्रबोध वाडे श्रवणे प्रज्ञा चढे श्रवणे विषयांचे ओढे तुटून जाती श्रवणे विचार कळे श्रवणे ज्ञान हे प्रबळे श्रवणे वस्तू निवळे साधकासी श्रवणे सद्बुद्धी लागे श्रवणे विवेक जागे श्रवणे मन हे मागे भगवंतासी मन हे मागे भगवंतासी म्हळ्यार कळ्ळें म्हाका भगवंत जाय ही इच्छा जाता चेडू फ्रेंड्सा सांगात रमता रमता खेळू चिके होड जायना पडे तावळी ताका आवसू घाले ओड चिके चिके कमी जायत वता सान आसतना स्कुलान तूं आवस ना म्हूण रडतल चेडू चिके होड जायना पडे तूं म्हाका पावोवच्या येवं नाका मग फ्रेंड्स म्हाका हासता ती म्हणटा वय की न्ही जाल्यार बरें श्रवण केल्यार कळ जाता आमी भगवंता विसरना ती आमगे लागीं आशिल्लें उलट तो भगवंतागेले आमकां प्रचीत येवंका हाजी आमकां ओड लागता मन हे मागे भगवंतच जाय म्हूण एक मागणी आसना पळय दुसरी सगळे मागणे ना जाता ती दुसरी कसले नाका आमकां जशी आवसूं गेल्ले हाज्यान रडतल चेडणाक आवसूच जाय आसता कितली चॉकलेट दी कितली खेळणी दी ते समाधान जायना तशी ह्या आध्यात्मीक श्रवणाने आमकां फक्त भगवंतागेले आस लागता कास धरतात आमी भगवंतागेली श्रवणे कुसंग तुटे वायट संग करका म्हूण दिसना आमी थंयच्यान उठान येतात बेजार येता कोणें चकाट पिटच्या लागले आमकां तांकां भाग घेवंका म्हूण दिसना श्रवणे काम ओहटे काम म्हळ्यार डिझायर्स ताका ओहटी लागता श्रवणे धोका आटे एकसरा श्रीराम श्रवणे मोहनासे श्रवणे स्फूर्ती प्रकाशे श्रवणे सद्वस्तुभासे निश्चयात्मक
श्रवणे होय उत्तम गती, श्रवणे आतुडे शांती, श्रवणे पाविजे निवृत्ती अचळ पद. आता पुऱ्या मी लास्ट टाइम वाचिले जाल्यार 1 महिन्याची गॅप पडलेली मी ती हांव परत वाचता असं. श्रवणा ऐसे सार नाही, श्रवणे घडे सर्व काही, भव नदीचे प्रवाही तरणो पाव श्रवणे. ह्या भव नदींतल्यान वचका जाल्यार आमकां श्रवणाच गुगल मॅप जावं काची, बिकॉज इट इज गोईंग स्विमींग अगेन्स्ट द करंट. एक सम अडथळे येतात आमकां, पाय ताणच्याक लोक तयारच असतात, ती कशी करून तशी मात ते तापोवच्याक लोक तयार असतात. तरी शांत कशी रावचें. आयस तरी सांगिल्लें ICE आयस, बर्फ माथ्यार दवरचें ताजें म्हळ्यार मात तापना. आई म्हळ्यार इम्पॉर्टन्स, भोव चड इम्पॉर्टन्स दिवचें ना. आमगेर ध्येय केल्लें ताजे भायर वचलें ताका इम्पॉर्टन्स दिवचें ना. तसले विचार आमकां सोडून दिवचें. जस्ट ते भीक मागू येतात न्ही सिग्नल आल्या गेणी आनी त्यांनी अशी तांणी अशी केल्या आमी त्या बाजू पळयल्या ती वता ती तशी कंपॅरिजन कोणा सांगात कंपेर करची ना. आणि इम्पॉर्टन्स तशी इम्पॉर्टन्स कंपॅरिजन आणि एक्सपेक्टेशन. हांव कोणकी असं म्हळ की म्हाका सगळ्यांनी मगल उदो उदो करता म्हळ्यार एक्सपेक्टेशन्स तें करतात वे आमी हाच विचार करता. तेमी असले विचार भायर काडटा ती हें श्रवणान कळटा, हें श्रवणान करता. आनी हें जें श्रवण भक्ती जी आमकां आमगे सद्गुरूंनी घडयल्लें तें आज देहांत ना ती जाल्यार तांगेल तें श्रवण घडयलेलें तें सगळें तांगेल ग्रंथांत मात्र न्ही आमी खाते जाव म्हळ्यार आमी रक्तान भिनोवन घेतल्या. तेमी तें रक्तान भिनल्या. आतां कोण्णे कसलें म्हळ्ळ तरी तें भायर पडना आनी ताजो आमकां फायदोची जाता. आमकां हें जायना कळ्ळें, अभिमान जावचें शकना, गर्व जावचें शकना. भव नदीचे प्रवाही तरणो पाव श्रवणे. म्हाका शिकयलें श्रवण सुद्दां अध्यात्माचें कामां येता. श्रवण भजनाचा आरंभ, श्रवण सर्वारंभ, श्रवणे होय स्वयंभ सर्व काही श्रीराम. प्रवृत्ती अथवा निवृत्ती, श्रवणे विन न घडे प्राप्ती, हे तो सकळास प्रचिती प्रत्यक्ष आहे. व्यवहारांत सुद्दां आमकां कले शिकिल्या शिवाय कले करूं कळटलें. कसलें करूं कळटलें. स्कुलांत वता ती श्रवण करतात तेवळें शिकता ती ABCD शिकयता टिचर, आमी आयकता ती शिकता ती वय की न्ही. तेमी तिची कोण मूक बधीर म्हणटा ती जाल्यार कोण बधीर असतात की डेफ असतात ती कान्ना आयकना, तांगेले कान्नाचेर जे श्रवण करूंक जायना तांकां ते मोन्ने सुद्दां आसतात. तेमी तांकां मुखार वचचें जायना म्हळ्यार बरें कले कान्ना रीच पडना जाल्यार ही तसल्यांक सुद्दां सद्गुरू श्रवण भक्ती घडयता. रीड बिटवीन द लायन्स. तांगेल कृपेने तांकां आप्यापीची कासव कशी पिल्लांक सांबाळटा तशी सद्गुरू असली डेफ एंड डमांक सुद्दां सगळें तांकां 6th सेन्स जागृत करता आनी तांकां सगळें कळटा. ऐकल्या विण कळेना हे ठाऊके आहे जना, या कारणे मूळ प्रयत्ना श्रवण आधी श्रीराम. जे जन्मी ऐकलेची नाही तेथे पडजे संदेही, म्हणून या दुजे काही साम्यता न घडे. बहुत साधने पाहता श्रवणास न घडे साम्यता. श्रवण हे पैल जावं का, श्रवणाथान सुरू आणि आत्मनिवेदन शेवटी. तर ते श्रवण हे सतत जावं का. श्रवण आणि नामस्मरण हे लायक पेट्रोल आणि श्रवण हे कले गुगल मॅप. ऐकचे मुखार वचे आणि नामाच इंधन कायम हें आसल्यार आमी मुखार वता ती. श्रवणास न घडे साम्यता, श्रवणे विण तत्वता कार्य न चले. श्रवणा विण खंयचे कार्य जायना. तू देखता दिनकर पडे अवघा अंधकार, श्रवणे विण प्रकार तैसा होय. सूर्य मावळ की काळो पडत की नाही. तेमी असले कले ऑनलायन चालू आसतना हांव 3 लायट्स ऑलरेडी चालू दवरता 5 घंट्याची. इथे म्हळ्यार मध्य उठावन लायट लावंका लागून कळ्ळें म्हळ्यार दिनकर वता अंधकार जावचें शकता कडेन दिसना. तसली काळजी आमीच घेवंका. कैसी नवविधा भक्ती श्रवणान कळकळटा, कलकल शिकयता ती. कैसी नवविधा भक्ती, कैसी चतुर्विधा मुक्ती, कैसी आहे सहज स्थिती हे श्रवणे विण न कळे श्रीराम. न कळे षटकर्माचरण, न कळे कैसे पुरश्चरण, न कळे कैसे उपासन विधियुक्त. उपासन म्हळ्यार कशी
उप आसना म्हळ्यार देवा लागीं वचून बसचें आसन घेवन म्हळ्यार कहलें की अनुसंधान सतत ताजें स्मरण करता देवागेलें भगवंतागेलें. नाना व्रते नाना दाने नाना तपे नाना साधने नाना योग तीर्थाटने श्रवणे विन न कळती श्रीराम. नाना विद्या पिंडज्ञान नाना तत्वांचे शोधन नाना कला ब्रह्मज्ञान श्रवणे विण न कळे. 18 भार वनस्पती एका जळे प्रवळती एका रसे उत्पत्ती सकळ जीवांची. सकळ जीवा एक पृथ्वी सकळ जीवा एक रवी. तशी सगळ्यांक मेळून आमकां सगळ्यांक कोणाला आधार आसा पृथ्वीलो. दुसरं कोणाला आधार आसा सगळं जीवांक एक सूर्यप्रकाश. आनी कहलें सकळ जीवा वर्तती एक वायो. वारो जायी वातावरण जायी वायू जायी वय की ना हव जायी प्राणवायू जायी. प्राणवायूचें महत्व करून येना पण कळलें. तशी इतले दिवस कळनाशिल्लें. सकळ जिवा एक पयस. पयस म्हळ्यार स्पेस. स्पेस सगळ्या जिवांक एक स्पेस लागता. इवन व्यवहारांत ते म्हणटा ती वी शूड गिव स्पेस टू इच अदर. बामण बायलांक सुद्दां थोडे स्पेस दवरका नाल्यार झगड जाता ती. जयास बोलिजे आकाश सकळ जीवांचा वास एका परब्रह्मी श्रीराम. त्या दिवसू सांगील एक पंता आता परत सांगू वेळ ना की प्रत्येक देहांत सुद्धा प्रत्येक अवयवामध्ये सन्न रक्तवाहिन्यामध्ये सुद्धा स्पेस असता. त्यामुळे ते एकमेकांक खिचना ती नेवर. हां तातूंत सगळें परब्रह्म थंय सुद्धा भरलेलं असता. आणि त्या स्पेसान सुद्दां सगळ्यांक अंतर्बाह्य व्यापून परब्रह्म असता. आणि तें परब्रह्म सगळे सृश्टींत अशें काल्लयिल्लें आसा तरीके ते परब्रह्म त्या सृश्टीच्या हाज्यान लिप्त जायना. जशी आतां हांवें म्हाका द्वैत दिसलें तातूंत म्हाका कळटा की अरे दोन कशें आसतलें. हांगा एक आशिल्लें दोन दिसतात अशें कशें जालें म्हणून. जाल्यार म्हाका अशें जालें की एक दोळ दामता की दुसरें दोळ्यान सम दिसतालें तावळ तें दुसरें ना जाता वय की न्ही. तशी आमी विचार केल्यार कळ जाता की एकच हें थंयसे सकळ जिवात मिळोन सार एकची साधन. ते हे जाण श्रवण प्राणी मात्रासी श्रीराम. नाना देश भाषा मते भूमंडळी असंख्याते. सर्वास श्रवणा परते साधनची नाही. साधन ना श्रवणाशिवाय. श्रवणे घडे उपरती म्हळ्यार वाल्ल्या कोळ्याकणी उपरती जाली. हां सगळ्यांक हें करतलो खून करतलो आशिल्लो तो. ताका श्रवण कोणें करयलें नारद मुनीन करयलें. हां आनी ताका उपरती जाली. तशी आनी कोण असो व्याध. व्याध जो आशिल्लो ताका त्या हरणांनी ताका श्रवण भक्ती दिली आनी तो तरण गेलो. तशी श्रवणे घडे उपरती. उपरती जायना पडे बद्धाचे मुमुक्ष होती. हांव बद्ध स म्हळ्यार कल्पनेन बांदिल्या गेले मगल खंय की हांग चुकता असप. हांव बद्ध ना म्हाकाय रायट असप हॅप्पी जावचो हें कळटा तो मुमुक्ष जाता. कडे मुमुक्षूक सद्गुरू मेळना पण साधक जाता. आनी तें कळ जाता नेमेसी चालती अति नेमेसी चालती साधक वय की न्ही. हें सगळें श्रवणान जाता. अगदी बद्धांनी सुद्दां आयकूंक श्रवण भक्तीने बद्धांक मुमुक्षू मुमुक्षू साधक साधका सिद्ध जातात. साधकाचे होती सिद्ध त्यासी बाणता प्रबोध हे तो आहे प्रसिद्ध सकळास ठावे श्रीराम. ठाईचे खळ चांडाळ तेची होती पुण्यशील ऐसा गुण तत्काळ श्रवणाचा. जो दुर्बुद्धी दुरात्मा तोची होय पुण्यात्मा. अगाध श्रवणाचा महिमा बोलिला नवचे. तीर्थाव्रतांची फळश्रुती पुढे होणार सांगा. तीर्थव्रतांकडे आमी वता ती काशी विश्वेश्वराक हें वचुली हांग वचुली प्रयाग गया थंय सगळें वचुली तातूंत नाल्ली तर मुखार जन्मांत आमकां कल्की मेळटा ताजी फळश्रुती नंतर मेळटा. पण श्रवणांत तदाकार जाल्यार रोकडी प्रचिती कॅश घेतिली बरी आमकां करन्सी पळय ट्रान्सफर करता ती एक सेकंदान ट्रान्सफर जाता एक अकावंटांत दुसऱ्या अकावंटांत. तशी ताबडतोब ती आमच्या मनांत तेंची कट्टा श्रवणाची भक्ती आणि ताजी प्रचिती. हां तीर्थव्रतांची फळश्रुती पुढे होणार सांगती. तैसे नवे हातीच्या हाती सप्रचित श्रवण. नाना रोग नाना व्याधी तत्काळ तोडीजे औषधी. पॉवरफुल जर वक्क दिल्ले जोर पट्टा दुखीस पॉवरफुल वक्क दिले ताबडतोब पट्टा दुख राबता. पेन किलर कितले पेन किलर एक त्या ड्रिप लायिल्ली म्हाका मात त्या दुखी राबली कशी रोकडी प्रचिती.
तैसी आहे श्रवणसिद्धी अनुभवी जाणती. श्रीराम श्रवणाचा विचार कळे कले तरीची भाग्यश्री प्रगटे बळे मुख्य परमात्माच आकळे स्वानुभवासी. श्रीराम या नाव जाणावे मनन अर्था लागी सावधान. मनन म्हळ्या कल्ले त्या श्रवणात कल अर्थस ताजे चिंतन आणि मनन करचे. निजध्यासे समाधान होतसे. निजध्यास म्हळ्या आम्ही कल ऐकले तें वागच्या लागचे तशी कश करू सांगलें तशें वचचें. म्हळ्यार आतां आमी गूगल मॅप दवरून तें सांगतासत अशी वच तशी वच. वचनासतना आमी थंयच राबलीं कार थंय राबयली मुखार वच्च न्ही ती तर आमी पावतात वे पावना ती. तेमी निजध्यास हो जावंकाची कळ्ळें. ताज्यान समाधान जाता. पावना पण कितलें समाधान जाता तशी. बोलिल्याचा अर्थ कळे तरीच समाधान निवळे अकस्मात अंतरी वोळे निसंदेहता. म्हळ्यार तांणी सांगिल्ल्याचा आमकां अर्थ कळका. अर्थ कळना जाल्यार खुल्ल्या मनान विचार घेवंका. ते वागतना आमकां जर कले चूक जावच्या लागली हांव वागील सम जायना हांव म्हाका कळलेलें कल की सम ना इतकी म्हणून सद्गुरूंक परत विचारता हांव मला कल चुकलें आनी सगळें क्लियर कोण घेना पण कल येता निसंदेहता. म्हळ्यार कसलें हें वर ना. संदेह जन्माचे मूळ ते श्रवणे होय निर्मूळ पुढे सहजची प्रांजळ समाधान. जेथे नाही श्रवण मनन तेथे कैचे समाधान मुक्तपणाचे बंधन जडले पाय. थोडे लोक म्हणतात हा मुक्त स म्हण म्हाका कल्ल्याक सगळें आयकूंक का सगळें हांव मुक्तच स म्हण. हें मुक्तपणाचें बंधन ताका नडता आनी ताका मोक्ष मेळना. मुमुक्षु साधकत्वा सिद्ध श्रवणे विणतो अबद्ध श्रवण मनने शुद्ध चित्तवृत्ती होय. जेथे नाही नित्य श्रवण ते जाणावे विलक्षण तेथे साधके एक जाण क्रमू नये सर्वथा. साधकांनी खंय श्रवण भक्ती करनात की खंय उडापी लोक असतात ती खंय नुसतें म्हळ्यार चांडाळ चौकडी म्हणटात न्ही गॉसिपिंग थंय केन्नाय वचूं नये. कल्या म्हळ्यार आमगेल 3 गोश्टी अनुत्तरीत व्हरतात. वॉट व्हाय अँड हाव. हाव हांग तूं आमी गूगल मॅप वापरतस ती त्या गूगल मॅपा लागीं लक्ष वचना. ही श्रवण भक्ती ते आमकां हें करता ती कडेरी मदें मदें इंधन घालका हांवें तें सुचयता ती हो पळय पेट्रोल पंप आयलो इंधन भर परत. तशी नित्य इंधन भरका लागता. नित्य मेडिटेशन करका तें इंधन भरचें आनी बाकी वेळार सतत चालू आसका. जेथे नाही श्रवण स्वार्थ तेथे कैचा हो परमार्थ मागे केले तितुके व्यर्थ श्रवणे विण होय. मागशी मस्त आमी साधन केलें जाल्यार श्रवण घडना ताका हें वर न्ही टच वर न्ही. किर्तन बिर्तन हल्ली जायना ती आयकूंच तरी खंय जाल्यार यूट्यूबार खंय खंय सगळे कडेन मेळटा. जाल्यार आमी नाका जाल्यार जोक्स पळयता ती कल्ले राजकारणान पडटा ती त्या राजकारणाचें हें ते हांत म्हणटा ती कल की पातळ घाणीन कोण की फातर उडयल खंय आमगेल्या आंगार उसळटा. तस त्याचे ताजे अजिबात उपयोग ना. तस्मत श्रवण करावे साधन मनी धरावे नित्य नेमे तरावे संसार सागरी. श्रीराम सेविलेची सेवावे अन्न घेतलेची घ्यावे जीवन तसे श्रवण मनन केलेची करावे. श्रीराम श्रवणाचा अनादर आळसे करी जो नर. जो मनुष्य श्रवणाचा अनादर करता त्याचा होय अपहार स्वहित विषयी ताका स्वतागल तो अनहित करून घेता. आळसाचे संरक्षण परमार्थाची बुडवण या कारणे श्रवण केलेची पाहिजे. श्रवण करकाची इत्या आळसाक संरक्षण दिवचे ना आनी ताज्यान कल जाता परमार्थ बुडता गेलो. तेमी ती श्रवण केल्लेले करका आनी करकाची बरें श्रवण करका ते कल नेमके करका. आता श्रवण कैसे करावे कोण्या पंथास कोण्या ग्रंथास पहावे पुढिले समासी आघवे सांगिजेल. श्रीराम आता हें कल नमने श्रवण करका खंयची ग्रंथ वाचका ती हें मुखावयल्या श्रवण निरूपण म्हणून अनेक पार्ट आसा ताणें अनेक समास सांगला तांतू सांगल्या. इति श्री दासबोधे गुरु शिष्य संवादे श्रवण निरूपण नाम समास अष्टम. श्रीराम हांगा आमी राबया हो समास एक पूर्ण जालो. कसली शंक आसल्यार तुमी ग्रुपार मोकळे मनान आमगेले फॅमिली आसत तेमीच विचारच्याक काही हरकत ना. म्हाका फोन कर येदो नाजाल्यार ग्रुपार ती क्वेरी घाल येदो. नमस्कार चमत्कारा पेक्षा हाका आमी जास्ती आतां महत्व दिवका श्रवण कीर्तन मनन ताका
हां. आणि आत्ता मी समर्थांगेले हें म्हणूया सायदान आ कल्याण करी राम राया कल्याण करी जनहित विवरी जनहित विवरी जनहित विवरी कल्याण करी राम राया नंदन्तु साधका सर्वे विनश्यन्तु विदूषकाः अवस्था शाम्भवी मेस्तु प्रसन्नोऽस्तु गुरुः सदा सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामयाः सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखमाप्नुयात् ॐ शांती शांती शांतीः तुमगे सगळे श्रोतृ वृंदांतू तुमगेल आशीर्वादाक तुमगेल प्रेमाक हां विकून वचुले हें बरें नातील काळांतू तुमगेल महत्व म्हाका कळ्ळें की तुमी कितले उत्साह दाखयता ती कितले प्रेम करता ती हें कळ्ळें आनी तुमगेल प्रेमा मिती हांव बरें जावन आयली त्या निमित्त आमी सगळ्यांनी हें आनंद यात्रा पूर्ण जातलीच आमगेली समर्थ साथीक आसा ती तर हें सगळें श्रेय हांव श्री समर्थांक दितां सद्गुरूंक आनी तांगेल चरणांतू श्री रामाल चरणांतू आनी ते तुमगेलांत बशील आशिल्ली मिती तुमगेल चरणांक हांव विनम्र भावाने अभिवादन करता. नमस्कार. जयशंकर. हो, खुशी दिसतस प्रस्तुत झालंय आता आणि मुखारी कॉम्प्लेक्स समज सरळ सुगम जातलाय आणि शिवांगीसाठी तुमकां केले त्रास जायनी नव्हे ना ना त्रास कल जावंच गो व्हेरी नाईस खुशीची आता आनी बरें दिसलें बरें जालें तरी आता आमी थाळेक पर मेळया रस्तारा सगळी मोठूची बरें हां. नमस्कार. नमः पार्वती पते हर हर महादेव. नमस्कार सगळ्यांक.